प्रेस भाव नमस्कार. आज आमच्या बरोबर गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आमचो एक आमदार बाब आग्नेल फर्नांडीस, तशेंच आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी बाब जनार्दन भंडारी, आमचे गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसीचे अध्यक्ष बाब वरद माडोलकर, तशेंच आमचे युथ काँग्रेसीचे बाब शाईश. आयचो जो विषय आसा तो आमचो ISL इंडियन सुपर लिगाचे हो विषय आसा. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हे जे आमचे ISL जी कंपनी जे फुटबॉलाचे फाटल्यान जो मनीस आसा न्ही रन करता तेजे फाटल्यान जो आसा तो ओनर्स म्हणूंक शकता आमी तांकां डायरेक्ट अंबानी. सो हेजे अंडर ही ISL आख्खे देशभर जाताली आणि आता ती कितलीशी वर्सां पयलीं आमी सगळे कडेन चालू आसा आनी तेजे उपरांत ती आता ह्या फावटी ती गोंयांत जावपाची आसा. आयज स्पेशली आमच्या गोंयांत कितलेशे इश्यूज आसा जे लोकांच्या अगेन्स्ट प्रोजेक्ट येवपाक लागलेले आसा, जे लोकांचे विशेषाचे अगेन्स्ट लोकांक जे विरोध करता ह्या प्रोजेक्टाक, तरी पासून गव्हर्नमेंट फोर्सफुली हे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. जेजे भितरले जे मेजर इश्यूज आसा, जो कोल हब आसा तो जावपाक करपाक सोदता ते डबल ट्रॅकिंग, मोनेम जो प्रोजेक्ट आसा, आमचो वाळपय जो IIT प्रोजेक्ट येवपाक फुडें सरलेले आसा, कॅसिनो स्टार्ट करपाक फुडें सरलेले आसा, तशेंच सनबर्न फुडें करपाक फुडें सरलेले आसा. हे जे प्रोजेक्ट तुमी पळोवपाक गेले, हे प्रोजेक्ट खंयसरूच आमचे गव्हर्नमेंटाक बेनिफीट जावपाचे प्रोजेक्ट न्हू. हे सगळे प्रोजेक्ट जे चल्ला ते फक्त इन द इंटरेस्ट ऑफ प्रायव्हेट पार्टीज. आणि हे प्रायव्हेट पार्टीज जे आमचे मेन म्हणटा ते अडानी, अंबानी, जिंदाल, वेदांता हेंका प्रमोट करपाक लागून हे प्रोजेक्ट आयज गोंयांत येवपाक लागलेले आसा. आणि अशे जर हे प्रोजेक्ट येवपाक लागलेले आसा जाल्यार गोंयचे आमचे जे माणकुले आमी जे गोंय म्हणटा, आमचे एक सुंदर गोंय म्हणटा, जे आमी टुरिझम म्हणून आमी प्रोजेक्ट करता, तेका खंय तरी एक डाग लागपाचो वेळ येयल्लो आसा. आयज हे जे प्रोजेक्ट येता तेजे भितर गोंयकारांक कसलो फायदो आसा? आयज एक सुद्दां गोंयकारांक कसलो हेजो फायदो ना. सगळो जो फायदो आसा जाल्यार तो भायल्या लोकांक, जे आउटसायडर आमी म्हणटा, स्पेशली अडानी, अंबानी, जिंदाल हेंका हो सगळो बेनिफीट जावपाचो आसा. आयज गोंयकार जागृत जाल्लेले आसा. आयज गोंयकार उठून पडलेले आसा फाटल्यान हे गव्हर्नमेंटाचे. कित्याक लागून गोंयकार सगळे इश्यू ओपोज करता अशें ना. आयज गव्हर्नमेंट म्हणटा कितें, काँग्रेस पार्टी हे बाकीचे जे लोक ओपोज करता ते सगळ्याच प्रोजेक्टाक ओपोज करता. आमी जेन्युइन प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक लागलेले आसा. जो जेन्युइन इश्यू आसा, लोकांचो इश्यू आसा, तेजेर गव्हर्नमेंटाक दाखोवन दिवपाक सोदता बाबा तुमी खंय तरी वायट गजाल करताय गोंयांत. आनी हेज्या लागून आयज डबल ट्रॅकिंग तेजेर हांव जास्त उलोवपाक सोदना, कोल हबाचेरूय उलयना आयज, कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज हो बेनिफीट कोणाक जातलो आनी कोणाक मेळटलो. गोंयकारांक कसलो बेनिफीट आसा, आयज गोंयकारांक कसलो बेनिफीट आसा. सो हे जे प्रोजेक्ट आसा ते कसल्याच गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टान ना. तेज्या लागून आयज हे गोंयकार फायट करपाक लागले आसा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आनी कोणाच्या अगेन्स्ट. हे जे प्रायव्हेट सेक्टराचे जे लोक आसा, अडानी, जिंदाल, अंबानी हेंच्या, कित्याक हेंका फक्त गोंय दिसता. आयज कोल्ड हँडलिंग आख्खे देशभर फक्त तांकां गोंय दिसता, मुर्मो गोवा पोर्ट, बाकी कडेन खंयसरूच ना. आमचे बाकीचे जे आता ISL जी टुर्नामेंट जावपाचो फुटबॉल तो गोंयांतूच जाता. आख्खे कडेन इंडियन कितलेशे ग्राउंड आसलेले, कितलेशे जाग्यार जावंक शकताले, बट थंयसर खंयसरूच तांकां परमिशन मेळना म्हणून गोंयांत ते येवपाक सोदता. सो आयज आनी गोंयांत कितें जाल्लें आसा, आमचो CM टोटल फेलियर जाल्लो आसा. म्हाका खबर ना तेजी कशी मानसीक तेजे पोजिशन आसा, म्हाका खबर ना आमच्या CMाचे. कित्याक फक्त मोदीक लागून आनी हे सगळे मोदीचे फ्रेंड, एक क्लोज एसोसिएशन, अंबानी जावं, अडानी जावं, जिंदाल जावं, वेदांता जावं, हेंका खंय तरी सपोर्ट करपाक, हेंका खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक लागून तेंचो एक फोन येता आसतलो आमचो CMाक, आनी CM ओके आपूण करता, तांकां येवनी. सो अशा परिस्थितीन आयज गोंयची वाट लागलेली आसा. आणि ह्या परिस्थितीन तुका सगळ्यांक खबर आसा, जे लॉकडावनाच्या लोक सगळे आमचे गोंयकार चडांत चड बेकार आसा.
आमचे टुरिस्ट टॅक्सी जावं, आमचे बसवाले जावं, आमचे रिक्षावाले जावं, मोटरसायकलवाले जावं, जे प्रायव्हेट सेक्टरांनी काम करताले आयज ते लोक सगळे जाण बेकार जावन पडलेले आसा, जॉबलेस जाल्लेले आसा. लोकांक आयज खरें सांगता तुमकां अशी पोझिशन आसा, लोकांक आपली फॅमिली सांबाळपाक लागून खूब कठीण जाल्लेली आसा. आनी ह्या पोझिशनाचेर आयज जे गव्हर्नमेंट जे थोडीशी डिसिजनां घेता ती खंय तरी आमच्या गोंयकारांच्या अगेन्स्ट जाल्लेली आसा. एक सिंपल एक्झाम्पल म्हणटा ते हालींच आतां आमकां कळपाक येयलेलें आसा ते ISL इंडियन सुपर लीग फुटबॉल टुर्नामेंट 21 नोव्हेंबरांतसून जो स्टार्ट जावपाचो आसा गोंयांत, तेजेर हांव थोडेशें तुमकां उदाहरण दिवपाक सोदतां. आयज जो टुर्नामेंट आयज गोंयांत येवपाक लागलो आसा, म्हाका दिसता 1 म्हयन्या पयलीं जेन्ना गव्हर्नमेंटान अनावन्स केलो, जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकारान जेन्ना अनावन्स केलो ISL आमी गोंयांत करता म्हणून ह्या फावटी, तेन्ना आमी काँग्रेस पार्टीन आमी डिमांड केलेलो की बाबा कोवीड सिच्युएशनाक लागून हो गोंयांत जावचो न्हू म्हणून. कित्याक तेन्ना वास्कोन चडांत चड केसी आसलेली. कित्याक हे 3 ग्राउंड जे सिलेक्ट केला ते वास्कोचो तिलक मैदान, आमचो बांबोळीचो ग्राउंड सिलेक्ट केलेलो आसा आनी फातोडाचो ग्राउंड सिलेक्ट केलेलो आसा. 3 ग्राउंड सिलेक्ट केलेले आसा. आनी तेन्ना लागून आमी ताका ओपोज केलेलो की जे पर्यंत कोवीड सिच्युएशन गोंयांत नॉर्मल जायना ते पर्यंत हो ISL जावचें न्हू म्हणून. आनी तेन्ना आमी स्टेटमेंट केल्या उपरांत जो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकर, म्हाका दिसता तेजे असलो आतां सद्या जर सगळ्यांक जर ग्रेडा भितर पयलो जाल्यार म्हाका दिसता तो सगळ्यांक लास्ट ग्रेडीचेर येतलो. कित्याक तेका मात सुद्दां विचार ना आनी कांय अक्कल ना अशी तो डिसिजन घेवपाक लागलेलो आसा. आनी तेन्ना बाबू आजगांवकारान म्हटलेलें आमी ISL जे गोंयांत हाडटा फक्त एकूच रिजनाक लागून हाडटा, कित्याक गोंयची इकॉनॉमी आसा ती बूस्ट जातली, गोंयची इकॉनॉमी आसा ती वयर सरतली. आनी हेजे भितर जे आमचे गोंयकार भाव आसा, जे बसवाले आसा, जे टॅक्सीवाले आसा, बाकीचे जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक हेजो बेनिफीट जातलो म्हणून हे बाबून ऑफिशियली मिडियाच्या फुड्यान स्टेटमेंट केलेलो आसा. म्हाजे कडेन तो स्टेटमेंटूय आसा बाबू आजगांवकाराचो. बट आयज हांव बाबू आजगांवकाराक आनी तेंच्या गव्हर्नमेंटाक चीफ मिनिस्टर ही जी गोंयांत ISL येता 21 तारखेच्यान जी स्टार्ट जावपाची आसा, हेज्या भितर गोंयकारांक कसलो बेनिफीट जाल्लो आसा, आयज गोंयकारांक हेजे भितर कसलो बेनिफीट जाल्लो आसा ते हांव विचारपाक तांकां सोदतां. आयज जे 3 ग्राउंड हे आसा ते 3 ग्राउंड कोणाच्या कुस्तार बांदलेले गव्हर्नमेंटान, टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर बांदलेले. जे आमी टॅक्स पेयर आसा त्या पयशांचेर गव्हर्नमेंटान हे ग्राउंड बांदून काडलेले आसा. जितले आमचे गोंयांत ग्राउंड आसा, फुटबॉल ग्राउंड जावं बाकीचे ग्राउंड आसा, हे सगळे आमचे टॅक्स पेयराच्या मनीचेर आसा. हे जेन्ना ग्राउंड जे भायले अंबानी असलो मनीस येता आनी गोंयांत जर हे युटिलायज करपाक सोदता हे ग्राउंड, जाल्यार हेजो सगळ्यांक पयलीं बेनिफीट जावंक जाय, कोणाक गोंयकारांक जावंक जाय. आयज परिस्थिती अशी जाल्लेली आसा की जे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लेले आसा, पयलीं कशें आसलेले जे कॉन्ट्रॅक्ट दितालो तो सब कॉन्ट्रॅक्ट करतालो. आयज जो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा, जी कंपनी बेंगलोरसून आसा, DNA कंपनी आसा, जी बेंगलोरची कंपनी आसा, एंटायर कॉन्ट्रॅक्ट ISLचो तेका दिल्लो आसा, त्या कंपनीक दिल्लो आसा. पयलीं जेन्ना हांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिताले ते आउटसोर्स करताले आनी जो सब कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते आमच्या गोंयकारांक मेळटाले. ही परंपरा पयलींसून चलात येयलेली आसा. जेन्ना धेंपो आनी सांगोकर जेन्ना ऑर्गनायज करताले गोंयांत, तेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्ट आसलेले ते सगळे गोंयकारांक मेळटाले. तेज्या उपरांत लास्ट 3 वर्सां आमी पळयता डेल्टीन ऑर्गनायज करताले FC गोवाच्या नांवान, तेन्ना सुद्दां हे कॉन्ट्रॅक्ट सब कॉन्ट्रॅक्ट आमच्या गोंयकारांक मेळटाले. आयज अशें पोझिशन जाल्लेलें आसा कित्याक आख्खे जे कॉन्ट्रॅक्ट एंटायर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता हे ISLाक हो एका कंपनीक दिल्लो आसा, DNA बेंगलोर. आनी तेंच्यांनी कितें केल्लेलें आसा, जी हे ISLाक जी बसीस लागता, जे प्लेयरांक हाडटा व्हरता, आयज हॉटेलांत जे प्लेयर रावता तांकां प्रॅक्टीस मॅची प्रॅक्टिसेक लागून तांकां ग्राउंडाचेर हाडटा, त्यो बसीस, टॅक्सीस, तेजे उपरांत जे जनरेटर रिझल्ट टुर्नामेंट चालू आसतना जनरेटर जे जाय पडटा, ग्राउंड करपाक लागून ग्राउंडमॅन जाय जे पडटा, ग्राउंडमॅन जो मेन पार्ट, तेज्या उपरांत सेक्युरिटी, तेज्या उपरांत भितर जे कंप्युटर जावं TV एक्सेट्रा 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 जो सेटअप एंटायर सेटअप जावं पळय तो पयलीं कितें जातालो तो गोंयकारांक मेळटाले. बसीस कोणाची चलताली, गोंयकारांची बसीस चलताली. टॅक्सी कोणाची चलताली, गोंयकारांची चलताली. सेक्युरिटी कोणाची चलताली, गोंयकारांची चलताली. ग्राउंडमॅन कोण तयार करतालो ग्राउंड, गोंयकार लोक करताले ग्राउंड. आयज हे सगळे काडलेले आसा आनी भायल्या लोकांक दिलेले आसा. आयज बसी जी येयलेली आसा गोंयांत ते सगळे बसी खंयसून येयलेली आसा, दिल्ली, केरला, हरियाणा, महाराष्ट्र, इनोवा टॅक्सी सगळ्यो ज्यो आसा त्यो आमचे भायले येयलेले आसा. दिल्ली रजिस्ट्रेशन, कर्नाटका रजिस्ट्रेशन, केरला रजिस्ट्रेशन, हरियाणा रजिस्ट्रेशन, महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशन, तामिळनाडू रजिस्ट्रेशन
अशें आणि जे जनरेटर आसा जनरेटर सगळे भायले म्हळ्यार एकान एक वस्तू आसा पळय एकान एक वस्तू कितें लागता पळय तेका ISL आख्खे इन्फ्रास्ट्रक्चरा भितर ती सगळी तेंच्यांनी भायली हाडलेली आसा. पयलीं आमचे जे जनरेटर वाले आसा पळय तांकां 3 वर्सां पयलीं तेन्ना बिझनस मेळ्ळो तेंच्यांनी न्यू व्हडले व्हडले जनरेटर हाडले आणि आता 2 वर्सां उपरांत कोणे लास्ट इयर असो जनरेटर हाडलो की फुडें आपल्याक बिझनस मेळटलो म्हणून आयज ते व्हडले जनरेटर तांकां यूज ना जाले की हेंच्यांनी सगळ्यांनी भायले जनरेटर हाडलेले आसा. सो आयज अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा गोंयांत कित्याक कोणाकूच गोंयकारांक बिझनस ना. एका वटेन आमचो टुरिझम मिनिस्टर आनी स्पोर्ट मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकारान क्लियर कट सांगलेले हेजो बेनिफीट गोंयकारांक मेळटलो म्हणून. आयज हेजो बेनिफीट गोंयकारांक खंयचूच ना. आयज जे बस ऑपरेटर आसा टॅक्सी ऑपरेटर आसा ते सगळे जाण आमचे कडेन येयलेले आमकां येवन तेंच्यानी रिक्वेस्ट केले बाबा हे जे अशें गोंयांत जावपाक लागले आमी गोंयकार हांगा धंदो करूंक शकना जाल्यार कसलो फायदो ह्या गव्हर्मेंटाचो. कित्याक आयज तुमकां खबर आसतलें बाकीच्या स्टेटींनी केरळा चला तुम्ही वेस्ट बेंगॉल चला तुम्ही बाकीच्या स्टेटींनी खंयसरूच चला थंयसर कसलोय इव्हेंट जाता जाल्यार तो इव्हेंटाक कोण जर फक्त ते लोकल लोकांक थंयसर बेनिफीट मेळटा. एक एग्जांपल दिवंक शकता लास्ट टायम केरळा जेन्ना येते आसलेले फुटबॉल मॅच जे सगळे आमच्या स्टेटीन आसता पळय तेन्ना केरळ आसलेले आमच्या एका गोंयकाराक थंयसर कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो. कॉन्ट्रॅक्ट कसलो फ्रंट लायन रनर्स म्हणून ते घालता पळय ग्राउंडाच्या सायडीक सगळे एडवर्टायजमेंट रावंड ताका फ्रंट लायन रनर्स म्हणटा एडवर्टायजमेंट घालता सगळ्यांचे ते घेवन तो हांगा वचून जेन्ना केरळा पावलो त्या ग्राउंडाचेर तो ते देंवोवपाक लागलो तेन्ना थंयसर लोकांनी येवन ताका स्टॉप केलो. तुम्हारा गाडी भार काय म्हणून गोंयची गाडी तुमकां एलाव करपा नाका देंवोवपाक म्हणून आणि गव्हर्मेंटाचे जे मनशान ताका मागीर हेलो कलेक्टराक मेळ्ळो आणि ताका थंयसर हे जर तुमकां देंवोवंक जाय जाल्यार आमचे तुमकां टॅक्स पे करचे पडटले म्हणून सांगले आणि 80,000 रुपीज ताका थंयसर चार्ज केले फक्त ते देंवोवपाक लागून. असो तेंचो कायदो आसा. सगळ्या स्टेटीनो कायदो आसा. फक्त गोंयांत हे फक्त आपले पर्सनल रिलेशन आणि कमिशन खावपाक लागून हेंच्यांनी गोंयकारांक विकून दिल्लेले आसा. जेन्ना बाकीच्या स्टेटीन जर कोणाकूच थंयसर एलावड ना जाल्यार कित्याक आमकां हे जाय. आयज जे व्हडले व्हडले कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा रस्ते करपाक दिलीप बिल्डकॉन MBR आयज थंयसर तुमी मुद्दाम वचून पळया गोंयकारांक सांगपाक सुद्दां हेंका कॉन्ट्रॅक्ट दिता कोट्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट घेता हजार कोटीचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेले आसा बट थंयसर बेनिफीट एक गोंयकाराची गाडी चलना एक ट्रक गोंयकाराचो ना एक मशिनरी गोंयकाराची ना एक लेबर ते गोंयकाराचो ना. सगळो लोक जो आसा तो सगळो तेंच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी भायलो हाडलेलो आसा. आणि माती जी तुम्ही थंयसर यूज करता प्रोजेक्टाक माती आमची गोंयकारांची यूज करता गोंयची माती तुम्ही यूज करता ते रस्ते करपाक लागून पूल बांदपाक लागून आमची माती यूज करता गोंयची माती आणि थंयसर काम करपाक मशिनरी भायली तुमची सगळी भायली रजिस्ट्रेशन लेबर भायले सगळे वर्कर जे लागता एम्प्लॉयमेंट जे आसा सगळे भायले. गोंयांत ट्रक वाल्यांक सुद्दां थंयसर बिझनस ना. आयज आमचे मायनिंग बंद जाल्या उपरांत कितलेशे ट्रक बेकार आसा बट गव्हर्मेंटान खंय तरी डिसिजन घेवले ट्रक बाबा गोंयकारांचे लागूंक जाय आसले म्हणून थंयसर दिलीप बिल्डकॉन आनी MBR सांगूंक जाय आसले बट खंयसरूच आमचे गोंयकारांचे ना. सेम आता ISL जेन्ना स्वता मिनिस्टर CM म्हणटा बाबा हे बाबा तुमचे आमी केअर घेतले गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट मेळटले खंयचे गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट मेळटा. हांव क्वेश्चन करपाक सोदतां हांव उत्तर विचारपाक सोदतां आमच्या CMाक बाबू आजगांवकाराक विश्वजीत राणे आनी मोविन गुदिन्हो कित्याक जो CM आमचो आसा बाबू मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा मोविन आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा. आयज हेल्थ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता लास्ट टायम तुजो स्टेटमेंट आयकलो आमी आमचे हॉटेल विमानतान जेन्ना सनबर्नाची थंयसर प्रेस कॉन्फरन्स जाता तेन्ना तुवें सांगलें कितें बाबा आपले कसलो डॉक्युमेंट सायन केलेलो ना आपल्याक हेच्या बद्दल कांयच खबर ना सनबर्नान कोणें परमिशन दिला आणि खंय तरी आमी जेन्ना क्वेश्चन केलो कोविडाक लागून हे तेन्ना सांगलें की बाबा आय एम नॉट अवेअर अबाउट दीस. अरे तूं आमचो हेल्थ मिनिस्टर तुका जर तो गव्हर्मेंट कॉन्फिडन्सान घेयना जाल्यार गोंयकारांचेर जातलें कितें. आयज तूं तितलोच रिस्पॉन्सिबल आसा हे जे ISL स्टार्ट जावपाचें आसा तेजे लागून तूं तितलोच रिस्पॉन्सिबल आसा कित्याक ऑलरेडी जेन्ना आमी स्टेटमेंट केलेलो काँग्रेसीन की बाबा कोविड सिच्युएशनाक लागून हे करचें न्हू जाल्यार पळय ऑलरेडी तेंच्यांनी अनाउन्स आसा हांवें मुद्दम नेटा वचून काडला 6 प्लेयर्स फ्रॉम इंडियन सुपर लीग क्लब हॅज टेस्टेड पॉझिटिव्ह फॉर COVID-19. एक कोची कोविड पॉझिटिव्ह जाल्लो आसा. आयज हे प्लेयर जे भायले सगळे येयलेले आसा दिल्लीन केसीस वाडलेले सगळे प्लेयर येवन गोंयांत आसा आयज गोंयांत येवन रावलेले आसा तांकां जर कोविड जाता जाल्यार तांचो ट्रिटमेंट गोंयांतूच जातलो.
आयज ते जे आमी म्हणटा ग्राउंडार लोकांक अलाउड ना ग्राउंडार वयपाक, तेंचेच लोक आसतले प्लेयर आनी बाकीचे ऑर्गनायझेशन प्लेयर मेळून एक 200 लोक तरी ते आसतले. आयज 200 लोक ते ग्राउंडाचेर आसतले, तेचे भितर ते कॅबिनान भितर आसतले, पळयता आसतले. सो अशा परिस्थितीन कोविड वाडपाची चडान चड हे आसा. आनी हांव मागता हेल्थ मिनिस्टरा कडेन बाबा तुवें तांकां परमिशन दिला, तुजे कन्सर्नान जाला काय ना हेजो प्रश्न करपाक सोदता. आनी जावना जाल्यार हेजी दखल घेवपाची तूंय तितलोच रिस्पॉन्सिबल आसतलो, कित्याक बाबा तूं आमचो गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर. तसोच नवीन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. अरे तूं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, लोक हांगा बसी लोकांची बेकार आसा, तांकां इन्स्टॉलमेंट भरपाक जायना, आनी तूं भायली बसी गोंयांत येवन अलाउड करता. हरियाणाची, दिल्लीची, महाराष्ट्राची, बाकीची बैली फक्त हेंकां लागून प्लेयरांक व्हरपाक हाडपाक. आमची गोंयचे भाव ना रे, आमची गोंयकारांची बसी ना, आमची गोंयकारांची टॅक्सी ना. इतली वर्सां आमचे गोंयकार यूज करताले म्हण ते सगळे जाण ह्याच वर्सा अशें कित्याक जाल्लेले आसा? कित्याक अंबानी तुमी फूल पावर दिलेलो आसा आनी अंबानीच्या फुड्यान तुमी कांय उलोवंक शकना म्हणून. आनी हो ISL फूल मॅची पयलीं कशी जाताली, सगळ्या स्टेटीनी मॅची जाताली. चेन्नई जाताली, केरला जाताली, वेस्ट बेंगॉल कलकत्ता जाताली, पुना जाताली. ह्या फावटी सगळ्यो मॅची आसा त्यो फक्त गोंयांत जावपाची आसा सगळ्यो मॅची. आयज हेज्या फाटल्यान रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? मोविलान सांगपाक सोदता ह्यो ज्यो बसी येयल्यो आसा, टॅक्सी भायल्यो येयल्यो आसा, प्लेयरांक जे ट्रान्सपोर्ट करता ते बेगीनच्या बेगीन त्यांना रिटर्न धाडपाचे म्हणून, आनी आमची गोंयकारांची बसी घेवपाची म्हणून. आयज हो CM म्हाका दिसता एक पपेट जावन पडलेलो आसा, एक कटपुतली म्हणटा पळय आमी तसो जावन पडलेलो आसा हे अडानीच्या आनी हे अंबानीच्या हातीन. कित्याक अडानीक लागून तो तेवटेन डबल ट्रॅकिंग कोल हब करपाक लागून फुडें सरलो आसा, मॉल्यांक डिस्ट्रॉय करपाक फुडें सरलेलो आसा. तसोच आतां हे ISL स्टार्ट अंबानीक लागून म्हाका दिसता तो कॉम्प्रोमायज करपाक लागलो आसा आमच्या गोंयकारां कडेन. आयज गोंयकार जेंकां हो बिझनस म्हणून मेळोंक आसलो, हो बिझनस तांकां मेळना. आयज म्हाका कांय समजना बाबा CMाचे कितें जाल्लेलें आसा, तेजी कशी मानसीक परिस्थिती कितें सारकी आसा काय ना हेवूय आमकां प्रश्न येता. कित्याक बाबा CMाक जो आमचो होम मिनिस्टर आसा, कालूच ताणें एक पुलिसाचेर कसली तरी FIR लावन ताका कोणें धमकी दिला म्हणून. अरे हे जे तूं वायट गजाली करतलो, लोकांच्या अगेन्स्ट वयतलो, गोंयकारांच्या अगेन्स्ट वयतलो, लोक ओगी रावपाना. आयज इतले CM जावन गेले, केन्ना कोणाक धमकी येवना, कोणाक केन्ना कसले थ्रेटनिंग कॉल येवना, मेसेजी येवना, रॅन्सम मेसेजीस येवना. तुका कित्याक येता रे? तुका कितें येता? आयज पर्यंत खंयच्याच गोंयच्या CMाक येवं नासली मरे. तूं खंय तरी चूक करता, तूं खंय तरी चुकता हे उगडास दवर. तेज्या लागून गोंयकार फ्रस्ट्रेट जावन पडलेले आसा, फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आसा. तेज्या लागून गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आमी डिमांड करता, आमी 4 दीस हे गव्हर्मेंटाक दिता. आनी बाबू आजगांवकाराक सांगपाक सोदता, बाबू आजगांवकर तूं स्पोर्ट मिनिस्टर आसा, तुका 4 दीस दिता आमी काँग्रेस पार्टी. 4 दिसां भितर जितले तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट भायल्या लोकांक दिलेले आसा ते एक्झिस्टिंग कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते तुम्ही टर्मिनेट करचे म्हणून. जे बसी टॅक्सी जे तुम्ही भायल्या लोकांक दिलेले आसा, इवन थंयसर कंप्युटर सप्लाय करपाक लागून ग्राउंडमॅन जे तुम्ही भायले हाडलेले आसा पळय, हे 4 दीस तुमकां दिता आमी. हे 4 दिसां भितर जी आख्खी लॉजिस्टीक तुम्ही थंय यूज करपाचें आसा, ते प्रोडक्शन जावं, बाकीचे मागीर आमचे सेक्युरिटी जावं, बाकीचे मागीर कसले सप्लाय करपाचे आसा, कितें आसा थंयसर लागता पळय, हे 4 दिसां भितर तुम्ही आमच्या गोंयकार भावांक दिना जाल्यार आमी तुमकां सांगता, वॉर्न करता, गोंयकार वॉर्न करता. आमी गोंयकार म्हणून तुमकां वॉर्न करता. अंडर द बॅनर ऑफ गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या अंडर तुमकां वॉर्न करता. कित्याक बाबा हे तुमचे जे चलयला पळय 4 दिसां भितर तुम्ही करना न्हू, आमी कसलीच ISLची एक्टिविटी जावपाक दिवपाना. ISLची एक्टिविटी जे प्लेयरांक लागून तुम्ही बसी यूज करता, टॅक्सी यूज करता, बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता थंयसर ते जर आमच्या गोंयकारांक मेळना जाल्यार आमी थंयसर येवन तुमकां टोटल डिस्टर्ब करून दवरतले ISL टुर्नामेंट. कित्याक आमचो गोंयकारांचो हक. तूं अंबानी ना जावं जाल्यार कोणी जावं, आमकां लागना, गोंयकारांक तें लागना. आमकां गोंयकारांक लागता, आमचो गोंयकारांचो हक दिया. आनी आयज आमी हांगा उबे आसा, गोंयकारांचे राखणदार कशे आमी उबे आसा. आमी आमकां स्वताक जागृत राखणदार म्हणटले. कित्याक लागून म्हणटा? कित्याक आमकां गोंयकारांचे पडलेले आसा. आनी आमचो जर गोंयकारांचो तुमी बिझनस काडून व्हरतले जाल्यार आमी टॉलरेट करपाना. आनी हे सगळे जितले आमचे बस ऑपरेटर आसा, टॅक्सीवाले आसा, जे आमचे कडेन येयले तेंचे कडेन आमी उलो मारतले जर 4 दिसां भितर गव्हर्मेंट डिसिजन रिवर्ट करना आनी आमच्या गोंयकारांक जर हो बिझनस मेळना, जे आमी इतले वर्सां जेन्ना ISL चलताले तेन्नाच्यान तांकां बिझनस मेळटालो. ह्याच वर्सा कित्याक ना? वयल्यान एक कोविड सिच्युएशन जेन्ना लोकां कडेन बिझनस ना, धंदो ना, आयज ते बेकार आसा, ह्या टायमार तुमी तांकां आनी फोंडान घालता.
बाबू आजगावकार कसलोच रायट ना स्पोर्ट मिनिस्टर म्हणून रावपाक. जेन्ना ताणें स्वता सांगलेलें की इकॉनॉमी वाडटली, इकॉनॉमी वील ग्रो, लोकांक बिझनेस मेळटलो, लोकांक काम मेळटलें हांगा म्हणून, लोकांक बेनिफीट मेळटलें, गोंयकारांक बेनिफीट मेळटलो. आयज खंय गेलो? सो परत एकदा लास्ट टायम हांव सांगपाक सोदता कितें हे बाबू आजगावकर जो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा आनी प्लस टुरिझम, तसोच आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनो आनी तांचो जो बापूय बसला सीएम, एका हांव सांगपाक सोदता बाबा हे तुमी सगळे जाण मेळोन हे डिसिजन रिवर्ट करा. ह्या आमकां गोंयान भायली बसी टॅक्सी आनी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो भायल्या लोकांक दिल्लो नाका, आमच्या गोंयकारांक मेळचो. हे तांकां सांगता आनी 4 दिसाचो परत एकदा तांकां हांव टायम दिता. 4 दिसा उपरांत मागीर कितें करून ते आमचे गोंयकार करून तुमकां दाखयतले. आयज भाजप सरकाराच्या मंत्री कशी कार्य करतात, कशी षडयंत्र